आज एक देवा ओटुकू ह्या भगवंत हप्त्यांत वेळ करसिया म्हूण सांगून हांगासर आयलें हांव. आमी दोगांय गोबायला देवाचें उतर कशें तें आमचे भितर जिवें करचें म्हणल्या विशयान म्हाका सवालां आसलीं. आज ताका जापी म्हाका ह्या 10 वरां हांव 12 वरां मुसर रावच्या एका 10 तावन 11 मुसर मेळ्ळी आनी मुखले सेशनाक हांव वचून आयकूंक आशेतां. एक उतार देवाचें उतार शब्द करेक्ट जावन आजच म्हाका एक शब्द मनीस जालो. तो शब्द मनीस जावन कशें तें एक नियाळ करचें, देवाचें उतार वाचचें, तें नियाळ करचें आनी तें जिवें जावचें आमच्या जिवा भितर आनी आमी जेजूस आमचे भितर रावचें आनी आमी जेजू संगी कशें उलोवचें आनी आमचें कश्ट सूख कशें जेजू कडेन वांटून घेवचें, आमचीच मागणी तें गूण कर हें गूण कर म्हूण सांगिनाशें आमी कशें देवा कडेन उलोवचें एका सांगाती कडेन उलयल्ले भशेन तें पुरो आज एक 10 तावन 11 मुसर शिकलीं आनी परतून आतां 11 तावन 12 वरांच्या सेशनाक वता आसा. देवाक अर्गां म्हणटा ह्या एका एक देवाच्या शब्दाच्या ह्या संदर्भाक म्हाका आपोवन हाडिल्ल्या खातीर.